भुरग्यानो, आयची काणी जावन आसा शिवाची आनी सोंश्याची. पूण हो शिव कसो आसलो पळोवनूच कळटा न्हू, तो एकदम रागीट आसलोलो. तो त्या जंगलाचो राजा आसलोलो. ताका सगळीं जनावरां भियेतालीं. ताका जाय पळय तेन्ना तो रानान वतालो आनी खंयचें जनावर दिसता न्हू तेजेर तो उडकी घालून ताका मारून उडयतालो. सगळीं जनावरां आपलो जीव मुठीन घेवन भोंवतालीं. सगळ्यांक थारो भंय दिसतालो केन्ना शिव येत आनी केन्ना आपल्याचेर उडकी घालत हो नेम नासलो. एक दीस माकड भोंवपाक गेल्लो तेन्ना ताका गावलो सोंसो. सोंसो म्हणपाक लागलो, आरे बाबा, जाणा मरे, सगळ्या कडेन शिवाक भियेतात. हालीं जाल्यार जंगलान कोण भायर पासून सरोंक सोदिना. सगळेच जाणां भिवपाकूच लागल्यान. तूं मरे एक काम कर, तूं रानान वच आनी हत्ती, जिराफाक आनी बिबट्याक सांग की म्हाका मेळपाक जाय. आनी जे कोण जनावर येवपाक सोदताले मेळपाक तेंकाय बीन हाड म्हूण सांग. म्हाज्या तकलेन मरे एक बरी आयडिया आसा. पूण एक मात्र, तांकां सांग की आमी रातचीच मेळया म्हूण. खंयच्या रातीक पळय ते सांगता बाय. माकडान ही गजाल हत्तीक सांगली आनी हत्तीन म्हळें, बरें बरें, हांव सांगता सगळ्यांक आनी केन्ना मेळया पळय तेंय बीन सांगता. हत्तीन आनीक वेळ काडूंक ना. हत्तीन हळू हळू ही गजाल थोडे थोडे जे मेळटा न्हू पळय तेंकां सांगून सोडली. आनी हें बीन सांगलें की बाबानो, आमी रातचीच मेळुया आनी टायम काडुया नाका, फाल्यांच आमी मेळुया. थोडीं जीं जनावरां आसलीं न्हू पळय ती भियेत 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 रातच्या मिटिंगेक येयलीं. तुमी सांगा पळोवया भुरग्यानो, हेतूंतल्या थोड्या जनावरांची तुमकां नांवां येता जाल्यार तुमी सकयल कमेंट सेक्शनान ह्या जनावरांची नांवां बरोवंक शकता. सोंसो म्हणपाक लागलो, जंगलांतलीं जनावरां हळू हळू भियाता आनी कमी बीन जावपाक लागल्या. कित्याक जाणा शिव आसा पळय तो हळू हळू करून इल्ल्या इल्ल्या जनावरांक मारून उडयता. तुमी कितें त्या शिवाचे चिंतल्यात काय तुमी बीन सगळे जाण भियोन दीस काडटल्यात? सांगा पळयात म्हाका. सगळ्या जाणांनी निराशेचें तोंड दाखयलें एकामेकाक आनी मान सकयल घातली. बरें, कोणाच्या तकलेन काय ना? तशें जाल्यार हांवूच तुमकां एक सांगता. म्हाका बाबा इतल्या बेगीन मरपाचो ना. तेका लागून हांव म्हाजी तकली वापरता आनी कितें करपाक जाय पळय तें करता. फाल्यां मेरेन तो शिव आसत ना ह्या जंगलान, तुमी पळयात तर. सोंशाचो हो आत्मविश्वास पळोवन सगळीं जाणां एकामेकाचें तोंड पळोवपाकूच उरलीं. म्हातारो जिराफ म्हणपाक लागलो, जर सोंसो असो म्हणटा न्हू जाल्यार आमचो सोंसो कितें ना कितें करतलो, तुमी पळयतच राव. दुसरे दीस उजाडटा आनी सोंसो मनान एक आयडिया घेवन वयता. सोंसो रातभर चिंतता आनी तेच्या तकलेन एक येता आयडिया. तो उठ्ठा सकाळ सकाळ फुडें आनी थेट वयता शिवा कडेन. कितलोय जालो जाल्यार शिव न्हू तो. शिव सुशाकाद न्हिदलेलो आसता. तो शिवाक हळूच आवाज घालता, जंगलाच्या राजा, ओ जंगलाच्या राजा. 4-5 फावटी तो असोच उलो घालता आनी शिवाक येता राग. शिव म्हणटा, ए कोण रे थंय येयला? कोण म्हाका उठोवपाक येयला? कोणाक मरपाक जाय? हांगासर येवन. तसो सोंसो धाकटो म्हटल्यार खूब हुशार आसता. तो तसो शिवाक भियोंक नासता. पूण म्हणटात न्हू, गाडवाच्या फुडल्यान कितेंय आमी बरें केलें जाल्यार गाडव तो गाडवूच. तो शिवाक म्हणटा, आरे शिव, तुका खबर आसा हांवें सकाळ सकाळ फुडें कोणाक पळयलो तो? आमच्या जंगलान आनी एक राजा येयलेलो आसा आनी एक शिव येयलेलो आसा. आनी तो म्हणटा, आतां ह्या जंगलाचो राजा हांव. म्हाज्या फुडल्यान कोणूच उबो रावूंक शकना. शिव वोगी रावन आयकत आसता. आनी तो कितें म्हणटा जाणा, तुमचो जो जंगलाचो राजा आसा पळय बेश्टोच आवाज काडटा आनी दुसऱ्या जनावरांक भेकडयता. तेणीन जंगलातल्या जनावरांक मारूंक बिरूंक बीन काय ना. ती जनावरांक मारल्या पळय ती हांवें
आणि हाऊच बीन या जंगलाचो खरो राजा. हे ऐकून शिवाक आनीक तिडक भरता. तो म्हणटा तो खंयचो जसा पळय तो तू दाखयता म्हाका तेका हांव सारको सांगता कोण जंगलाचो राजा पळय तो. सोसो म्हणटा बरें बरें हांव तुका दाखयता. सोसो म्हणटा चल यो म्हज्या फाटल्यान हांव तुका दाखयता तो खंय रावला. सशान शिवाक म्हटले शिव मामा ती रानान मरे एक व्हडली बाय आसा. थंयसरूच तो शिव आसा. चल या तेजे कडेन. हुशार सशान शिवाक त्या बायकडे व्हेले आनी म्हटले शिव माम म्हाका दिसता तो वाघ आसलो न्हू पळय तो तुका शिवर भियाला आसतलो आनी तो बायन लिपोवन रावला आसतलो. तू मातसो तेका पळय पळोवया. हांव पूण फुडें येना. बरें बरें तू येवं नाकाय हांवूच वयता. त्या शिवाक कसलो मारता न्हू पळय तो तूच पळय आतां. शिवान त्या बायन पळय जाल्यार कितें थंयसर आनी एक तेका शिव दिसलो. शिवान त्या दुसऱ्या शिवाक पळोवन व्हडल्यान आवाज काडलो. तेका अशें दिसलें की तो बायन जो शिव आसा न्हू तोय बीन तसोच आवाज काडटा. तेका येयलो राग आनी रागान तेणें कितें केलें जाणा तुमी भुरग्यानो. रागान तो बायचेर चडलो आनी त्या बायन घातली तेणें हुडकी. कित्याक त्या दुसऱ्या शिवाक तेका मारपाक जाय आसलें म्हूण. अशा तरेन हुशार सशाच्या समजुतेन जो शिव आसलो न्हू हय रानाचो राजा तेका ताणें धडो शिकयलो. ह्या काणये वयल्यान आमी अशी शिकली की कोणाकूय आमी पळयता तेका कमी लेखता तशें आमी करूंक फावना. आनी एक सांगपाक विसरलें तुमकां आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा जेणे करून तुमच्या मोबायलाचेर तुमकां सदांच नोटिफिकेशन मेळटलें आमी व्हिडिओ अपलोड करता पळय तेन्ना.